बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पराचे नावी आमचो आधार ताणे रचला स्वर्ग आनी संसार. सर्वेस्परा आयक म्हजे मागणे आनी म्हजी बोप तुजेशी पावोंदी. सर्वेस्पर तुमचेय सवे आसो तुमच्याय सवे आसो. भोवमोगाचे न्हू कीर्तन 120:7 दुसरी वोळ म्हणटा सर्वेस्पर देव आपल्या इश्टांक तांकां जाय असलें सगळें निदेंतच फावो करता. Psalm 127:2. तर मोगाचे न्हू आमी चमयाची इश्टागात करया. चमयाच्या हजरपणांत आमी वेळ करची हा. बोपय सक्रामेंतान जेजू हजर जाता आसतना ताका आमचो इश्ट करून घेवया. तो आमकां ताचो इश्ट करून घेवन सकट संगती तो आमकां वदाक संगतीतलो. ह्या वक्ता आमी गावयान तें गीत कन्नडान तें आसा. आराधने निಮಗೆ आराधने ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಪರಿಶುದ್ಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಪರಮೋನ್ನತರೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ. ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ. ಆಲೆ Alleluia, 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 Alleluia. ಜೀವಂತ ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ. ಜೀವಿಸುವವರೇ ಆರಾಧನೆ. ಜೀವಂತ ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ. ಜೀವಿಸುವವರೇ ಆರಾಧನೆ. ಜೀವವ ನೀಡುವವರೇ ಆರಾಧನೆ. ಜೀವದ ಬುಗ್ಗೆಯೇ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ. ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ. Alleluia, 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 Alleluia. तुझे दोन्ही हात वैर कर. देवा गर्गाने हुकळाप दी. डोळे दाम. कोणाकच वळे नका. कोणाकच भिये नका. तुझ्या देवाक उलो मान. तुझ्या देवाक अर्गानी हुकळाप दी. तुझ्या देवाक हालेलुया हालेलुया म्हण. अशें तो सर्वेस्पर देव तुका बुजयतलो पळय. तुझे दुखां पुसून काडटलो. तुजी पिडा गुण करतलो. तुझ्या जिवितांत वाटच नातल्या वेळार नवी वाट तो तुका दाखयतलो. नवो बरवसो तुका जिवितांत दितलो. सर्वोत्तकान तुजेर आशिर्वाद घालतलो. हो पवित्र सक्रामेंताच्या दिसकान ताका अर्गानी हुकळाप दिवन ताची स्तुती गायन कर. ಸ್ವರ್ಗದ ಒಡೆಯನೆ ಆರಾಧನೆ. ಭೂಲೋಕ ರಾಜನೆ ಆರಾಧನೆ. ಸ್ವರ್ಗದ ಒಡೆಯನೆ ಆರಾಧನೆ.
ಭೂಲೋಕರಾಜನೆ ಆರಾಧನೆ, ಸರ್ವಕ್ಕೂ ಯಜಮಾನನೆ ಆರಾಧನೆ, ಘನಮನ ಮಹಿಮೆಯು ನಿಮಗೆ ಸದಾ ಆರಾಧನೆ, ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ. Hallelujah, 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 hallelujah. उपरांत म्हणा अर्गानी होकलाप तुका समयान जेजू, अर्गानी होकलाप तुका समयान जेजू, या पोपोई सक्रामेंतान तू खरोच हजर आसाये, अर्गानी होकलाप तुका समयान जेजू, मुजो तू सस्नीक मोगान मोग करताये, अर्गानी होकलाप तुका समयान जेजू, सदांच म्हज्या जिवितान तू हजर आसाये, अर्गानी होकलाप तुका समयान जेजू, केदीस तू म्हाका साणीनाये, अर्गानी होकलाप तुका समयान जेजू, या वर्सा बरो पावस तुवें आमकां दिलाये, अर्गानी होकलाप तुका समयान जेजू, अपुर्वेचें वातावरण तुवें आमकां फोव केलाये, अर्गानी होकलाप तुका समयान जेजू, सगळी पृथ्वी भोव अपुर्बेन वनस्पतीन पचवी जावन तुवें सोबयल्याये, अर्गानी होकलाप तुका समयान जेजू, म्हज्या कुटुंबाच्या सांद्यांक म्हज्या मोगाच्या हर एकल्यांक तुवें राखला आनी सांबाळलाये, अर्गानी होकलाप तुका समयान जेजू, या हप्त्यान दैवीक रेतेर मंदिरान जायत्या लोकांनी येवन रेतेर करून तुवें फोव केलाये, अर्गानी होकलाप तुका समयान जेजू, दैवीक रेतेर मंदिरान पवित्र आत्म्यान अभिषिक्त जाल्ल्या तुजे संदेश धैर्यान परगडतले ह्या साकान तुवें फोव केलाये, अर्गानी होकलाप तुका समयान जेजू, ह्या दिसांनी सांत आल्फोन्स लिगोरीचें फेस्त, सांत डॉमिनिकाचें फेस्त, सांगाताच सान लॉरेन्साचें फेस्त करचें भाग तूं आमकां फोव करताये, अर्गानी होकलाप तुका समयान जेजू, आमच्या भारत देशाक तुवें स्वातंत्र्य दिलां आनी स्वातंत्र्योत्सव करचें भाग तूं आमकां फोव करताये, अर्गानी होकलाप तुका समयान जेजू, मोरयेमायेच्या स्वर्गारोहणाच्या दिसास आमच्या भारत देशाक तुवें स्वातंत्र्य वदक सोन दिलाये, अर्गानी होकलाप तुका समयान जेजू, ह्या स्वातंत्र्य भारत देशांत म्हाका जल्मोवंक बरें शिकाप जोडूंक, एक बरें कुटुंबां जिवीत जियोंक, म्हजी टॅलंटां उर्जीत करूंक आनी बरो फुडार आसा करून तुवें फोव केलाये, अर्गानी होकलाप तुका समयान जेजू, आमच्या भारत देशांत कितल्या अपुर्बायेचे वस्तू, अपुर्बायेचे जागे, अपुर्बायेची घडितां, अपुर्बायेचे आस्त बदीक आनी अपुर्बायेचे अवकाश तुवें आमकां फोव केल्याये, अर्गानी होकलाप तुका समयान जेजू, मोगाच्या न्हू देवाक अर्गानी होकलाप दिवचे जाल्यार कितले संगती आसात न्ही गे, देवाक अर्गानी होकलाप दिया, संतोष भोग्या मोगाच्या न्हू कितेंच मोगाच्या न्हू विसरान आसतना देवाक अर्गानी होकलाप दिया. मोरी माहीस म्हणटा म्हजो जीव सर्वेस्पराची होडवी घेता, म्हजो आत्मो देवा म्हज्या थारो खाताय उल्लासता. मोरये मये संगाता मेळोन सांता भक्तां सवय मेळोन आमी देवाक अर्गानी होकलाप दिवया. आमच्या दैवी कुलरित्री मंदिराच्या त्या दैवी गायना बुकांत B50 काडया, B50 पेज नंबर 62 पान नंबर 60 आणि 2 सांगाता आमी गावया. सर्वेश्वराची स्तुती करूया, महिमेवंताची कृत्य नियाळ्या. सर्वेश्वराची स्तुती करूया, महिमेवंताची कृत्य नियाळ्या. सियोनाच्या निवास्यानो बोप मारा, सियोनाच्या निवास्यानो बोप मारा. कित्याक देव आमचे मध्ये जिवंत आसा, कित्याक देव आमचे मध्ये जिवंत आसा. हालेलुया हालेलुया
सर्वेश्वराक स्तुती करा हालेलुया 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 सर्वेश्वराक स्तुती करा हालेलुया स्तुती करा समयाची आत्म्या माझ्या सर्वेश्वराची स्तुती कर आत्म्या माझ्या सर्वेश्वराची स्तुती कर म्हणजे सगळे अंतस्कन सर्वेश्वराची स्तुती करून दी आत्म्या माझ्या सर्वेश्वराची स्तुती कर म्हणजे एकच एक उपकार तो विसरा नका कीर्तन 103 पहिली आणि दुसरी ओळ कष्टातल्यांचे कष्ट हळू करता रडतल्यांचे दुःख पुसून बुसवून दिता कष्टातल्यांचे कष्ट हळू करता रडतल्यांचे दुःख पुसून बुसवून दिता बाराधिक वजन आमचे तो वावयता बाराधिक वजन आमचे तो वावयता सगळींच संतस आमकां दिता सगळींच संतस आमकां दिता हालेलुया हालेलुया सर्वेश्वराक स्तुती करा हालेलुया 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 सर्वेश्वराक स्तुती करा हालेलुया सर्वेश्वराक स्तुती करचें कितलें बरें ताज्या आंगणांत आमचो वेळ करचोचें कितलें वर्तें भाग आमचें सर्वेश्वर देव ताजो मोग करतले ताज्या इश्टांक सत्तर संगती ताज्या निदेन सुवादार संगीता हर गा तुका फकळा तुका समया सुकानातल्या झरींतले नितळ उदक पियेवंक आमकां तो लाभयता सुकानातल्या झरींतले नितळ उदक पियेवंक आमकां तो लाभयता भुकेल्या पळचेची भूक थांबयता भुकेल्या पळचेची भूक थांबयता सगळींच्या जेवणान दादोस करता सगळींच्या जेवणान दादोस करता हालेलुया हालेलुया सर्वेश्वराक स्तुती करा हालेलुया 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 सर्वेश्वराक स्तुती करा हालेलुया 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 सर्वेश्वराक स्तुती करा हालेलुया सर्वेश्वराक स्तुती करा हालेलुया सर्वेश्वराक स्तुती करा हालेलुया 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 एलोहिम अदोनाय एल गिबोर हालेलुया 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 भावार्थान मागा तू सत्मानशी जाल्यार देवाची महिमा तू पळयतलो तू सत्मानशी जाल्यार देवाचे आशीर्वाद तुझ्या देवान येतले तू सत्मानशी जाल्यार तुझे सगळे तात्वार पयसरतले तू सत्मानशी जाल्यार तुझे कुटुंबा जिवीत नंदन जातले तू सत्मानशी जाल्यार तुजो वेपार वैवाट वाडतलो प्रगती जोडतलो चड आनी चड अभिवृद्धी समृद्धी ग्रेस काय तुका मेळटली लिपोवन दवरलेली दिरवी देव तुका दितलो गुपित संपत्ती देव तुका दितलो तो पदवेदार सत्यवान म्हणून तुझ्या जिवितांत तो भरकड करतलो हालेलुया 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 मोगाच्यान बोपय सगळ्यांची आराधना करता आसतना भावार्थान आनी विश्वासान जे कितें तूं मागताय तें तुका मेळ्ळांच म्हण सत्मान आनी तें तुका मेळटलेंच समयान जेजून तें बसयलां सामार्काच्या वांजेलांत 21 वसरान 20 आनी 4 वळीर मार्क चॅप्टर 11 वर्स 24 कोण गी थंयसर मागून आसा कॅन्सर पिडा गूण जायची म्हण तुजी कॅन्सर पिडा डॉनी ती गूण जाताच संपूर्ण तरां डॉनी यू आर प्रेइंग दॅट युअर कॅन्सर इज healed and the Lord is healing your cancer. Just believe. जसिंता थंयसर मागून आसाय तुज्या दुयेची ती खातीची एलर्जी गूण जायची म्हण देव तुका गूण करना आसा स्मिता यू आर प्रेइंग फॉर युअर सिस्टर तुज्या भयणी खातीर मागून आसाय तुज्या भयणीच्या आंगार केसोळी उदेतात परतून परतून सगळ्या आंगार केसोळी उदेतात वय घाय जातात डाक्टरांक सयत ती पिडा मेळना
कसले बॅक्टेरिया कसले व्हायरस म्हण कळना पण स्वामी जेजू आपल्या अमोलीक रक्तान तुझ्या भयणीक तो गुण करतलो थंयसर मागून आसा वीणा यू आर प्रेईंग फॉर ए स्पेशल इंटेंशन कोणा मुखार सांगूंक जायना बट द लॉर्ड इज ब्लेसिंग यू आनी हिलिंग यू ते फायब्रॉइड जावंक पुरो PCOD जावंक पुरो या कॅन्सर जावंक पुरो या तुझ्या वय लैंगीक विश्वाचेर ती पिडा आयल्या वय जेजू ती गुण करता बरें करता भिये नाका भावा वय लजे बरी ती पिडा म्हण तुका बघता ती पायल्स पिडा वय ते उदकाडे करता आसतना रगत येता विशेष दुखता आनी उदकाड्यांचो जावंक आयकना थोडे बोटी पूण जेजू तुका गुण करता बरें करता आनी कोणगी पाठीच्या कण्याची पिडा गुण जावचे खातीर मागून आसाय देव तुका बरें करना आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया वर्त्यान तुजें भाग जावन आसा स्वामी जेजू बेथानी गेल्ल्या वेळार थंयसर एक कुटुंब ताका स्वागत करता तें कुटुंब जावन आसा मोरयेचें कुटुंब मोरयो व्हडा मोगान जेजूक आपणाच्या घरा स्वागत करता आनी थंयसर मोरी मारता आनी लाजर सांगाता मेळोन जेजूची सरबराय करता मोरी तरी जेजूच्या पांयां तळास बसून जेजूचीं उतरां आयकता मारता तरी जेजूक आनी जेजूच्या आपोस्तलांक ताच्या सांगात्या सगळ्यां बरें जेवण रांदून वाडता आनी थंयसर लाजर सगळे मेलविचारान पळयता मोगाचे न्हू आमी जेजूच्या पांयां तळा बसून ताचें उतरां आमी आयकुया मोगाचे न्हू ताचें थंय आमी नवें जिवीत घेवया आमी गेल्या उपरांत घरा गेल्या उपरांत या आमच्या हे आराधन जाल्या उपरांत आमच्या जिवितांत देवाची खुशी आमी करया देवाक मानवच्या रितीन आमी जिवया हांगासर बोपय सक्रामेंताच्या पांयां तळा मोगाचें न्हू देवाचें उतरी आमी नियाळ करून आमच्या काळजांत जगोवन दवरूंक प्रयत्न करया देखून तुमच्या लागीं पयत पुस्तक आसल्यार उक्त करा प्लीज टेक साम 127 and 128 कीर्तन 120:7 आनी 120:8 म्हज्या उपरांत तुमी सांगा जर सर्वेस्पर घर बांदिना घर बांदिना तर बांदप्याचो वावर व्यर्थ जर सर्वेस्पर शहर राखिना पहारेकारांचो पहारो व्यर्थ सकाळी फुडें तुमी उठशात वेळ करून तुमी न्हिदोंक वेशात घाम पिळून दिसपडतो ग्रास ओडशात सगळें व्यर्थ कित्याक आपल्या इश्टांक सर्वेस्पर निदेंतच तें दिता भुरगीं सर्वेस्पराचें देणें खुशीचें फळ ताचें दान जशें जुजाराच्या हातांत बाण तशें तरणाटपणाचे पूत ज्या मनशान तसल्यांक आपल्या पोत्यांत भरल्यांत तो भागी शहराच्या दरवाटाचेर आपल्या दुस्माना कडेन वाद म्हणटाना तो लजे पडचो ना मोगाळा समिया जेजू तूं म्हजें घर बांदताय तूं म्हजें शहर राखताय तूं म्हज्या वावराचेर बेसांव घालताय तूं म्हज्या कुटुंबाचेर बेसांव घालताय बरें भुरगीं बाळां तूं म्हाका दिताय बरें इश्ट मंत्रां तूं दिताय बऱ्या सैरां दैरांक म्हाका दिताय हांव तुजेरच पाती येता तूं म्हजें घराणें राख आनी सांबाळ म्हज्या वेपार वैभटाचेर आशिर्वाद घाल म्हज्या बेळ्याचेर बेसांव घाल म्हज्या फुडाराचेर बेसांव घाल म्हज्या जिविताच्या हर एका संगतीचेर तुजें बेसांव आसूं दी समियान जेजू तुजेरच संपाती येता आज आयताराचो दीस तुका समर्पण दिता साबताच्या दिसा हांव इगर्जी वेता मिसाचें बलिदान भेटयता कुंगार हांव घेता म्हजी पातकां वळखून साध्य जाल्यार कुमसारी जाता इगर्जीन सर चटवटिकेनी हांव ही वांटो घेता अर्गां तुका जेजू होगळाप तुका जेजू जय जय जेजू कीर्तन 120:8 साम 128 जो मनीस सर्वेस्पराक भियेता ताच्या वाटांनी चलता तो भागी तुज्या हाताच्या वावराचें फळ तुका खावंक मेळटलें संतोष तूं भोगूंक पावतलो तुज्या घरा भितर तुजी पतीण फळादीक दाखवाली सारकी तुज्या मेजा भोंवती तुजी भुरगीं जैतुनाच्या फांट्या सारकी सर्वेस्पराक भियोन चलतल्याक असलें भाग फाव जातलें सियोनातान सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूं जिणी भर जेरुसलेमाचें भाग पळोवंक मेळोन दी आनी तुज्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक पळोवंक तुका फावो जावं इस्रायलाक शांती हालेलुया समियान जेजू हांव तो इस्रायल तुजो भुरगो म्हाका शांती समाधान हांव म्हजें कुटुंब तुका समर्पण दिता म्हज्या घरांत सदांय सकाळी संजे मागणे आनी रोजार आसतले अर्गां तुका बापा होगळाप तुका जेजू
तुका जेसू. जय जय तुका पवित्र जय जय आत्म्या. तुका पवित्र आत्म्या. हालेलुया. हालेलुया. होसान्ना. होसान्ना. हालेलुया. हालेलुया. मग जनो आनी एक गीत आमी गावया. तें जावन आसा कन्नडान तें आसा गीत. तें आपुरबायेचें गीत जावन आसा वय नन बाळा दोणी येली. म्हज्या जिविताच्या दोणीर जेजूक हांव सदांच सांगात दितालो. आमच्या दैवीक लोरित्र मंदिरात नवो कन्नಡ बूक उक्तावण जाला तुमकां कळीत ना जाल्यार कन्नडान तो ದೈವಿಕ ಮಧುರ ಗೀತೆಗಳು ಕನ್ನಡ ಭಕ್ತಿ ಗೀತೆಗಳ ಸಂಗ್ರಹ. ಥೈಸರ್ E39 ಪೇಜ್ ನಂಬರ್ 86. E39 पेज नंबर 86. नन बाळा दोणीयली नन्नेसु इरुವರು भयवे ಇಲ್ಲ. जेसू तर आमच्या जिविताच्या दोणीर असल्यार आमचे कुटुंब नंदन, आमच्या कुटुंबात संतोष, आमच्या व्यापार वहिवाटांत लाभ, आमच्या वावराच्या जाग्यार आमकां प्रमोशन आनी बरो सांबाळ, आमच्या जिविताच्या हर एका संगतीनी जैत देखून आमी अपुरबायनी गीत आमी गावया. ನನ್ ಬಾಳ ದೋಣಿಯಲ್ಲಿ ನನ್ನೇಸು ಇರುವರು ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ, ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ, ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ, ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ನನ್ ಬಾಳ ದೋಣಿಯಲ್ಲಿ ನನ್ನೇಸು ಇರುವರು ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ, ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ, ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ, ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. कितल्या अपुरबायचे उतरां म्हाका जन कितल्या अपुरबायन आमी गायन करया, समयाचेर पातयेवया. तो आमच्या सांगात आसा, आमच्या जिविताच्या दोणीर तो आसा. सगळ संगती आमच्या बऱ्या पडाशें करता. ಕಷ್ಟವೇ ಬರಲಿ ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ, ನಷ್ಟವೇ ಇರಲಿ ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ಕಷ್ಟವೇ ಬರಲಿ ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ, ನಷ್ಟವೇ ಇರಲಿ ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ರೋಗವೇ ಇರಲಿ ರುಜಿನವೇ ಇರಲಿ ನಾ ಬಿಡೆನು ನಿನ್ನಾಮವ, ನಾ ಬಿಡೆನು ನಿನ್ನಾಮವ. ರೋಗವೇ ಇರಲಿ ರುಜಿನವೇ ಇರಲಿ ನಾ ಬಿಡೆನು ನಿನ್ನಾಮವ, ನಾ ಬಿಡೆನು ನಿನ್ನಾಮವ. ಬಾಳ ದೋಣಿಯಲ್ಲಿ ನನ್ನೇಸು ಇರುವರು ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ, ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ನನ್ ಬಾಳ ದೋಣಿಯಲ್ಲಿ ನನ್ನೇಸು ಇರುವರು ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ, ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ, ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ, ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. भिये नाका म्हज्या भावा, हो पळय सक्रामेंतांत आसलो जेजू तुका वासयता. भिये नाका, हांव आसा. खबर नाका, हांव तुजो सोरपत्योदार देव. हांव तुका मजत दिता, हांव तुका घटाय दिता. म्हज्या जैते वंत उजव्या हातांत हांव तुका उखल धरता. देखून तुका भिरांत ना, ನನಗೆ ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ, ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ಶೋಧನೆ ಬರಲಿ ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ, ವೇದನೆ ಇರಲಿ ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ಶೋಧನೆ ಬರಲಿ ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ, ವೇದನೆ ಇರಲಿ ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ಯಾರಡ್ಡ ಬಂದರು ಯಾರೇನೇ ಅಂದರು ನಾ ಬಿಡನು ನಿನ್ನಾಮವ, ನಾ ಬಿಡೆನು ನಿನ್ನಾಮವ. ಯಾರಡ್ಡ ಬಂದರು ಯಾರೇನೇ ಅಂದರು ನಾ ಬಿಡೆನು ನಿನ್ನಾಮವ, ನಾ ಬಿಡೆನು ನಿನ್ನಾಮವ. ನನ್ ಬಾಳ ದೋಣಿಯಲ್ಲಿ ನನ್ನೇಸು ಇರುವರು ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ, ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. ನನ್ ಬಾಳ ದೋಣಿಯಲ್ಲಿ ನನ್ನೇಸು ಇರುವರು ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ, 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 ಭಯವೇ ಇಲ್ಲ. Praise the Lord. Hallelujah. हो मगाच्या मार्काच्या वांजेलाच्या 4थ्या वसरांत 11च्या त्या वळींनी आमी वाचता. जेजूचे शिस जेजूक सोण दोणीर आपणा इतल्याक रातीक पॉयंट करता. दिसाक न्ही, रातीक, रातीचो वेळ, देवसराचो सैतानाचो वेळ. त्या वेळार पॉयंट करता आसतना ते जेजूक सोड न्हू ते पॉयंट करता आसतना तांची
दोन तांचे भयण वाऱ्या वादळा सांपडटा, विशेष पावसाक आवराक सांपडटा आनी दोन बुडता तशें जाता आनी तांकां रातीच्या काळोखाक कांयच दिसना आनी तितल्यार दर्यांत तांकां कितेंगी जळकळ्ळ्या बरें जाता. विशेष पावस येवन वाऱ्या वादळाक दर्याचें उदक दोनी भितर पडोवन दोन बुडता म्हण जाल्या ताच्या वयल्यान आनी दोनीर आसले सगळे खांगाल जाल्यात भियेल्यात ताजे वयल्यान तेंगी काळोखाक परजळचें चिंतून ते भियेले खांगाल जाले आनी म्हणाले मेल्ले मेल्ले. पूण मोगाचें न्हू, जेजू तक्षण मोगाचें न्हू वय तांकां म्हणटा भिये नाकात हांवूच तो, भिये नाकात हांवूच तो. जेजू मोगाचें न्हू, खरो देव निस्देव तो जिवंत आसा, आसलो आसा आनी सासना जिवो. ही इज दी आल्फा अँड दी ओमेगा. सगळ्या सृश्टेचो आरंभ तो, सगळ्या सृश्टेचो शेवट तो, सरपदवेदार तो, सत्यवंत तो. ताच्या हाजरपणांत आमी जियेचे जाल्यार, ताका आमच्या जिविताच्या दोनी सदांच घेवन आमी जियेचे जाल्यार मोगाचें न्हू आमकां पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकाची गरज आसा. देखून पवित्र आत्म्याच्या अभिशेका खातीर आमी मागया. हे पवित्र आत्म्या म्हणून आमी गावया. आमच्या कोंकणी दैवी गायना कोंकणी भक्ती गितांत थंयसराचा गीत D3 पेज नंबर 92 पान नंबर 9 आनी 2 92 D3. हे पवित्र आत्म्या आमचे देवने आमचे दूख बदलून आमकां संतोष हाडून ये पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये, दुःख आमचे बदलून संतोष हाडून ये. ये पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये, दुःख आमचे बदलून संतोष हाडून ये. गरजेंत आसले परचेक पावोंके, गरजेंत आसले परचेक पावोंके, अस्कत मनाच्यान सक्तेन भरूंके, अस्कत मनाच्यान सक्तेन भरूंके. ये पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये, दुःख आमचे बदलून संतोष हाडून ये. ये पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये, दुःख आमचे बदलून संतोष हाडून ये. कश्टांतल्यांचे रुदान तांबोवके, नितीन झुजच्याक प्रेरण जावन ये. कश्टांतल्यांचे रुदान तांबोवके, नितीन झुजच्याक प्रेरण जावन ये. मोगमाई पसासो आभाव भरोंके, मोगमाई पसासो आभाव भरोंके. दुबावी काळजांत बावाट जावन ये, दुबावी काळजांत बावाट जावन ये. ये पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये, दुःख आमचे बदलून संतोष हाडून ये. ये पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये, दुःख आमचे बदलून संतोष हाडून ये. हालेलुया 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 हालेलुया
Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Hallelujah. Lord. Hallelujah. तुमकां समेस्तांक हे बरो वर्तो अपुर्बायचो साब्बातोसो दीस, सोम्याचो दीस, आयतारचो दीस, देवाच्या कृपेचो दीस मोगाचें हांव मागतां. ह्या दिसांनी दैवी कुलरेत्र मंदिराक जायत्या जाणांनी भेट दिली भक्तिकान. व्हडा संख्यान लोक हांगासर येता. आयिल्ले लोक हांगासर येता आसतना साक्ष दिता, गवाय दिता, तांच्या जिवितांत जाल्लें बरेंपण ती सांगतात. आनी ती तांचे पैकी एक कुटुंब ह्या दिसांनी म्हणाली, फादर आमकां भुरग्यांचें देणें नातलें, भुरग्याच्या देण्या खातीर कितें वावर केलो म्हणून कितल्या दाक्तर लागी गेल्या, गांवांत, बॉम्बेंत, बेंगलोरांत आनी दुबयंत आनी तशेंच विविध जाग्यार विविध तरांचे वखद करून विविध प्रयत्न केल्यार भुरग्यांचें देण नातलें. अखेरेक दाक्तरांनी आशा सांडली. त्या वेळार आमी देवा लागीं आयल्या, पूण देव बरवसो सांडलेल्यांक नवो बरवसो दिता. आनी हांगासर दैवी कुलरेत्र मंदिरांत एक रेतेर केल्या उपरांत देवान अजापांनी आमचेर आशिर्वाद केलो आनी आमकां बरी खबर मेळ्ळी. एका वर्सा भितर रेतेर कर 1 वर्स जाल्यार वय भुरग्यां जल्म दितना देवान आमकां बोन आसलें जवळीं भुरगीं, एका भुरग्या बदला 2 भुरगीं. त्या भुरग्यांक इतलें आपुरबायेन आमी नांव दिलें मार्क आनी मॅथ्यू. MM मार्क आनी मॅथ्यू वांजेलिस्तां पैकी 2 नांवां दिवन ती भुरगीं आपुरबायेन वाडोवन आसात. कितलें मोगाचें संतोश जाता आमकां, कित्याक देवा लागीं मागलें देवान फावो केलें म्हणून. आनी एक कुटुंब ह्या हप्त्यान हांगासर आयिल्लें म्हणटा, फादर आमकां घर जायचें म्हणून बारीच आशा आसली. कितल्या वर्सांतल्यान आमी प्रयत्न करता. आमकां इल्लो जागो आसलो पूर्व वचून जागो, पूण तो आमचो नांवार करूंक जायते कस जाले. कित्याक कुटुंबाची सारकी आमकां सिग्नेचर दिनातली. आनी अकरेक सिग्नेचर दिली, पूण त्या जाग्याचें प्लॉटींग जावंक परतून कश्ट आसलें. प्लॉटींग जायना जाल्यार परतून थंयसर कन्वर्शन करूंक जायना. म्हणजे एग्रीकल्चरल लँड आसलें तें कमर्शियल लँड करूंक जायना, या नॉन एग्रीकल्चरल या रेजिडेंशियल जागो करूंक जायना, आनी तें घर बांदूंक जायना. आनी कितले कश्ट आसले, कितले समस्या आसले ते परमिशन मेळोंक आनी तें लायसन्स अप्रूव जावंक. पूण दैवी कुलरेत्र मंदिराक आमी आयल्या. एक रेतेर केल्लीस आमचे सगळे अडकळे तुटून पडल्यो, सगळे बंदोड्यो तुटून पडल्यो आनी आमचे जिविताचे सगळी वाटो अपुरबायेच्यो जाल्यो, सलीस जाल्यो. आनी बेगीनच आमकां घर बांदूंक साध्य जालें. घर बांदून जाल्लेंच उक्तावण करतच आमी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवंक हांगासर आयल्या. मोगाचें न्हू आनी एक कुटुंब हांगासर आयलें म्हणटा, फादर आमच्या जाग्यार कितली बोरवेलां म्हणली, लगभग 30 बोरवेलां म्हणल्यान कोणा हे जवळ 25 वर्सांनी, पूण उदक नातलें. अकरेक आमी कुटुंबा समेत दैवी कुलरेत्र मंदिराक येचें म्हूण बगलें. हांगासर रेतेर करून गेल्या उपरांत आमच्या घरांत इल्ली सोऱ्याची संवय आसली थोड्यांक. ती सोऱ्याची संवय गेली. आमच्या कुटुंबांत माकड्यांत भारी एक आळसाय आसलें. माकडें आसतलें आमच्या घरांत, पूण माकडें म्हणटा आसतना सकाळांनी जांबया काडचें आनी थोड्या बेबद्यांनी वचोन न्हिदचें. आनी थोड्या भुरग्यांनी माकड्यां येवंक आयकना तांचें एकच भायर वचोन कालें काम आसा म्हणचें ना, रुमांत परीक्षा आसा म्हणून बसचें आसलें. पूण हांगासर रेतेर करून गेल्या उपरांत एक कुटुंब, तशें कुटुंब एक सगळें कुटुंब सांगाता मेळोन आमी रेतेर करून गेल्या उपरांत आमच्या कुटुंबाच्या सांग्यांत एक विशेश एक उर्बा आयल्या मागण्यांत. पयत पुस्तक वाचचें. आतां सदांय घरांत तेर्स आसा, पयत पुस्तक वाचता आनी पयत पुस्तक वाचून गितां गावन आमी सांजेचें मागणें करता. अकरेक एकामेकाचें बेसांव घाण घेवन व्हडा संतोशान उल्हासान आमी मागणें करता. कोणाक असो न्हीद येना, कोणाक जेम येना, जांबो येना. अकरेक थोडो वेळ आमी मौनपणान ती इल्लो वेळ मागणें करता आनी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन कॅरिस्मॅटीक मागणें आमी करता. आनी आयताराचें मीस आमी कळना. म्हयन्याक एक फावटी आमी खंय पुण्या क्षेत्राक वचून दैवी कुलरेत्र मंदिराक येवन आतां आमी खुमसार सयत जाता. सदांय दैवी कुलरेत्र मंदिराच्या आराधनांनी मिसाचें बलिदान आमी पळयता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हाका तें आयकून कितलो संतोश जालो. म्हाका जेन्ना आनी एक हांगासर आयिल्लो परगांवतान आयिल्लो तो म्हणटा, आतां कितलेशे वर्सां जावन म्हाका जॉब प्रमोशन जातलें. पूण त्या एक वर्सा हांव दुबयतान कामातान गांवाक आयिल्लो. हांवें चिंतलें एक रेतेर करया. हांवें रेतेर करूं ना. रेतेर कशी करतात काय म्हाका गुर्त नासलें. पूण हांव आयलो आनी म्हाका कशें करचें म्हूण गुर्त ना. हांव बिहान कांपोवन म्हणल्यार बरी हांव एक गुत्त बसून आसलो. म्हाका हात वयर करचें म्हळ्यार जायनातलें. आनी पूण थंयसर तुमी अर्घ आनी होगलाप दिता आसतना म्हणे एक पटी तुमी हात वयर करून पळया, दोळे धांपा आनी अर्घ आनी होगलाप दिया. हांव चिंतलो हें हात वयर करचें, अर्घ आनी होगलाप दिवचें, भोब मारचें, एक पिशेपण म्हणून. पूण जाल्यार हांवें चिंतलें हांगा कशें रेतेरीक आयलां. आतां म्हजी वळखीची कोणी ना, डेस्टिनेशन पळय कोणी वळखीची ना. दोनी हात वयर करून दोळे धांपून देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता आसतना एकाच बारा म्हाका दैवीक अनुभव जालो. सर्ग उक्त जाल्ल्या बरी जालें. म्हाका इतलें म्हज्या सगळें जिवीत उडास आयलें आनी म्हज्या जिवितांत कितलें दूख आसलें, कितली खंत आसली, बेजाराय आसली. देखून हांव रडोंक लागलो. म्हज्या दोळ्यांनी रगत सायल्या बरी म्हाका बगलें. कितलो वेळ हांव रडलां म्हणून रडोन हांवें देवाक अर्घ आनी होगलाप दिली आनी देवान म्हाका बुजयलें, सर्गीचें दर्शन दिलें. कितलो संतोष, कितली शांती समाधान भोगली म्हणून ना म्हाका. दोतोस काय म्हाका बगली. वाव,
घरा गेल्या उपरांत सगळ्या लागीं राजी जालो. कितलेशे वर्सांत हांव थोड्या लागीं उलयनातलो तांचे लागीं उलोवंक सुरू केलें. त्या वेळा पर्यंत हांव म्हज्या वडिलां कडेन बेसा मागचें म्हळ्यार म्हाका लज खंय तेर्स मागणें आसल्यार एक मन नासतना हांवें हात मुखार व्हरचें आसलें. त्या रितीर उपरांत हांवें हात जोडून सगळ्यां कडेन व्हडा कडेन न्ही ल्हानां कडेन सयत हांव बेसा मागोंक आतां लजना ल्हानां मुखार सयत हात मुखार कर म्हाका आशिर्वाद दिया म्हज्या खातीर म्हाका म्हण सांगून सुरू केलां. आनी अशें करून हांवें फाटीं वचचें जाल्यार म्हज्या आनी म्हज्या बायले आनी भुरग्यां मदें कितलो माया मोगान एकवट आयलो. आमच्या कुटुंबांतच कितलो संतोश आयलो. तशें पयत पुस्तक म्हणटा वय तुजी कुटुंब तुजी बायल भुरगीं तुज्या मेसा भोंवतणी जैतुनाच्या फांट्या सारकी तसलो एक उल्हास संतोश आमच्या कुटुंबांत आयलो. मात न्ही म्हज्या कामांत पयले फावटी 6 वर्सां उपरांत 25 वर्सां उपरांत बरें प्रमोशन मेळ्ळें. प्रमोशना ताच्या उपरांत म्हजो सांबाळ चड आनी चड सडीत गेलो. देखून हांव देवाक अर्घ आनी हुगलाब दिवंक आयला म्हणटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. म्हाका जेन्ना थोडे फावटी थोड्यांक एक सवाल येता तें कितें केवळ दैवीक रेतीर मंदिराक वचून रेतेर केल्यार मात्र देवाचें आशिर्वादां मेळटात की ना जाल्यार आशिर्वादां नांदगी. म्हाका जेन्ना एक उडास जाला तुमी रेतीर मंदिराक येना जाल्यार रेतेर करना जाल्यार तुमच्या जिवितांत देव आशिर्वाद घालता. पूण म्हाका जेन्ना थोड्या फावटी थोडीं आशिर्वादां देव दिवंक गळाय करता. कित्याक म्हळ्यार तुवें मन परिवर्तन करीचें जिणी बदलीची आनी देवान तुका तयार केल्लें तें वर्तो वैभव वर्तो मान वर्तो भोवमान वर्ती महिमा तुवें आपणायचें म्हणून. तर म्हाका न्हू आमच्या नियाळाक आमी घेवया इसाया प्रवादीचो बूक 50 आनी 9 वचोर पयली आनी दुसरी वळ आयजाया चॅप्टर 59 वर्स 1 and 2. पळया सर्वेस्पराचो हात तारण करूंक सकना म्हणयत तितलो मोठोय न्ही ताचे कान आयकोंक सकना तशें म्हणयत तितले बेरेय न्ही. आतां दुसरी वळ म्हणटा बगार तुमच्या अपराधा वरवीं तुमच्या मदें आनी तुमच्या देवा मदें वेगळा सार जाला. तुमच्या पातकांनी देवाचें तोंड लिपयलां आनी हे वरवीं तो तुमकां आयकोंक सकना वा तुमच्या जिवितांत आजापां करूंक सकना. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. आतां म्हाका न्हू सूख समजून घेनाकात. देव सकना म्हळ्यार देवाक सकत ना म्हणून न्ही. देव आयकना म्हळ्यार देवाक देव कप्प म्हणून न्ही. बगार आमच्या पातका वरवीं देवानी आमच्या मदें एक पागोर आसा जाला. देव आमचे लागीं येवंक आशेता ती पातकां देवाक येवंक सोडिना. आमचे वायट संवयो आमी वय कुमसार जावंक तयार ना. कुमसार जाल्यार नांव वापरतें कुमसार जावचें. मिसाक आमी वचना गेल्यार लोकांक मेळोवंक या खबरो करूंक फॅशनां एकामेकाचे फॅशनां पळोवंक ह्या फाटीं आयल्या उपरांत बेबदेपणांत ह्या खोटेपणांत जियोंकूच आमी नांव वापरतें मिसाक गेल्यार देव आमच्या जिवितांत अजाप करूं शकना. देखून एक रेतेर केल्ल्या वेळार काल जाता आमच्या आनी देवा मदें आसलो पागोर कसलोन पडटा. देवानी आमच्या मदें आसलो वेगळो आसार तो नपय जाता. आमच्या आनी आमच्या देवा मदें कितें जाता संबंद आसा जाता. देखून एका रेतीर मंदिराक आमी वेचें आमच्या जिवितांत आमच्या ताळण्यांचेर वनवण्याचेर वडण्याचेर जैत व्हरूंक कुरपां मेळच्या खातीर. देखून कोरिंथकारां बरयल्या पयल्या पत्रांत 10व्या वसोरांत 13व्या वळीर आमी वचता. 1 Corinthians chapter 10 verse 13. मनशाच्यान जैत व्हरूंक जायना तसली ताळणी येदोळ येवंक ना. देव विस्वासी तो तुमकां तांकी व्हरती ताळणी येवंक दिना सोडिना. ताळणी आयलेल्या वेळार तिचेर जैत व्हरूंक उपाय आनी थीर रावोंक घटाय दिता. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. मोगाचे न्हू जर तर तुका देवा लागीं येवंक कसली अडखळ आसा कसली वायट सवय आसा बेबदेपण वेविचार अनिश्कळपण फसडेपण वायट संबंध बिडी सिगरेट ह्या स्वरची सवय वायट करची सवय गाळी शिराप दिवची सवय झगडची सवय रागार जावची क्रोधान भरची सवय कितेंय वायट सवय आसल्यार पूण उडा आसो रा तुज्या जिवितांत तुजी परीक्षा जाता. द ट्रायल्स आर टेकिंग प्लेस. ट्रायल्स आर फॉर ट्रायम्फ. ट्रायल्स आर फॉर युअर ट्रान्सपोर्टेशन टू अ हायर लेवल. जशें भुरग्यांक 10व्याची परीक्षा PUC ताका उत्तीर्ण करूंक PUCची परीक्षा ताच्या उपरांत इंजिनियरींग करूंक डाक्टर जावंक CA जावंक या BCom BA मॅनेजमेंट करूंक आनी ताच्या उपरांत मास्टर्स करूंक हर एक एग्जाम तुज्या जिवितांत उंच पावंडा पावोवंक एक बरें काम मेळोवंक आनी कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळोवंक परगांवाक वचोंक विदेशाक वचोंक जायते जोड तुज्या जिवितांत उदरगती जोडूंक. तशेंच तुज्या जिवितांत आशिल्ल्यो ताळण्यो वदोवण्यो वडण्यो तुवें ताचेर जैत व्हरीचें ताचे बदला ताका तूं गुलाम जालाय जाल्यार देवा दुरसा नाका. ताच्या बदलाक ताचेर जैत व्हर. कित्याक देव तुका तांकी दिता उपाय दिता घटाय दिता. देखून याकोबाच्या पत्रांत पयल्या वसोरांत 12व्या वळीर आमी वाचता. जेम्स चॅप्टर 1 verse 12. कश्टांच्या वेळार दृढ रावता तो मनीस भागीस सई.
ताची वरवणी जातस आपलो मोग करतेल्यांक देवान बसयल्लो जिवीत असो मुखूट तो जोडतलो. हालेलुया. आतां मोगाच्यान आमी नियाळ करया जेजूक. ताच्या जिवितांत कश्ट आयले. कित्याक कश्ट आयले? देवसरान थंयतना ताका ताळ्ळें. सिमांव पेद्र मुखांतरी थंयतना देवसरान जेजूक म्हळें नाका तुवें जेरुसलेमा वयचें नाका, तुवें कस वचचें नाकात. थंयसर तांणी तुका जर्मान मारचेंय नाका, तुवें जगत गमेवचेंय नाका, तुका बाराती खुर्साचेर उमकळचेंय नाका. पूण जेजू मोगाच्यान ताजेर जैत व्हरता. म्हज्या ससलो पयस सरसयतना पेद्रू तावन बरें आयकतना ताणें म्हळें बापान तुका उगडापें केलें. कित्याक सिमांव पेद्रू म्हळें तूं क्रिस्त जिवा देवा सुपूत हें बापान उगडापें केलें. पूण अडकळ्यो देवसारा सैताना तावन येतात. ताजेर जैत वेलें देखून जेजू मोगाच्यान मेलो तरी बापान ताका जिवंत उठयलो. ताका सरकार उबान घेतलो आनी सरकार बापाच्या उजव्या बसयशी गेले. आनी तो सरकार संवसाराचो राय जालो, सासणाक राजवडकी चलयता. ताच्या सांगाता हांव आनी तूंय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी आमी राजवडकी चलयतले. हांव देखून आमी कितें करूंक आसा ह्या संवसारांत जियेत आसतना ताळण्याचेर वंदवण्याचेर जैत व्हरून मागणें करी जाय. तेन्ना आमच्या जिवितांत आमी जें कितें मागता तें सगळें देव बाप आमकां दिता आसतना आमी घेवंक शकता. देखून कितें आमी करूंक आसा? मातेवाच्या वांजेलांत 20 आनी 6 वसरांत 1:30 वळीर आमी वचता. मॅथ्यू 26:41 जागे रावा, ताळणेक सांपणासनचें मागणें करा. आत्मो तयार आसा तें खरें, पूण कूड आसकत म्हाका कूड आसकत. काणाक पियोन्याक त्या वास पळोवच्या त्या परमळ पळोवच्याक आनी आपोडच्याक आनी रक्त मासाच्या वंदवण्याक निरंतरी आमकां व्हरता. देखून आमी जागे रावाचें. देखून जाकोबाचें पत्र 4 वसर 7 वळ म्हणटा जेम्स चॅप्टर 4:7 देखून तुमी देवाक काळजया, देवसाराक आड रावा, तेन्ना देवसार सैतान तुमच्या तावन फोडून वेतलो. नेविकल रिती मात्र येता आसतना आंगार रितीर करता आसतना 4 दीस तरी मोबायल बंद करूं आनी कोणा लागीं उलयनासतना मागणें ध्यान करता आसतना सगळ्या अडकळींचेर हळयेका शिरापाचेर कोणें आमकां नेल्ले माट मंत्राचे सकत आसल्या तांतून धांवन सयत आमकां सुटका मेळटा. कसलेय नागदोशा पुर्वजरा दोशा कितेंय आसल्या तांतून सुटका मेळटा. तेन्ना देवाचे आशिर्वाद आमच्या जिवितांत वाळून येतात, नाजाल्यार ती अर्द्या रावतात. किर्तनाचो बूक 119:11 वळ म्हणटा Psalm 119:11 ताणें तुजेर पात करिना जावच्याक सर्वेस्परा तुजें उतर म्हज्या काळजांत हांव बाळगून दवरता. पळय आमी पात करना जावच्याक देवाचें उतर आमच्या काळजांत बाळगून दवरिचें. ह्या संवसारांत जियेतना देवाचें उतर आमी आयकता, वय मिसा गेल्ल्या वेळार आयकता, पूण सैतान येवन तें काण व्हरता, तें हुमटून सोडटा. पूण एक रेतेर गेल्यार देवाचें उतर बरें गुंडायेन नियाळ करूंक आमकां साध्य जाता. देखून म्हाका कशें आमी आमच्या कश्टांचेर जैत व्हरचें, त्या आमच्या कश्टांच्या वेळार पात करिना जावचें. म्हाका 7 अपुर्वेचे उपाय देव आमकां दिता. ते उपाय हांव तुमच्या मुखार दवरतां. तुमी आज नियाळ करा. आज साबाताचे दिसा, आयताराचे दिसा. पयलें जावन आसा मागणें. जेजून म्हळें न्ही जागे रावा आनी ताळणेक सांबाळान मागणें करा. मागणें करचें म्हळ्यार केवल म्हाका आमचे आमोरी थेर्स देवा तेंदी हेंदी मागचें न्ही. देवा म्हज्या सांगाता राव सोम्या आनी म्हजें अंतस्कर नितळ जोरूंक म्हाका कृपा दी सोम्या. सोम्या तुज्या एकवटान जियो म्हाका कृपा दी सोम्या. सोमी कुमगाराच्या सक्रामेंत तुमच्या काळजांत येता, ताका सदांच तुमच्या सांगाता दोवन केली ताचो अनुभव जोडा. दुसरें पवित्र पुस्तक वाचा, स्क्रिप्चरल स्टडीज. वय पवित्र पुस्तक चड आनी चड वाचा. सोम्या हांवें तुजेर पात करना अशें तुजें उतर म्हज्या काळजांत जगोवन दवरता. तिसरें अकावंटेबिलिटी. केदाळय लेख पाक करच्यांत मोगाच्यान चातूर जाया. तुजे कडेन कितेंय पयशे आहात, तुज्या आवय बापाय कडेन सांगून खर्शिल्ल्या उपरांत लेख दी आमकां बाजराबांक. मोगाच्यान आमकां सांबाळना, पूण म्हयन्याक येयल्ले पॉकेट मनी मेळ्ळ्या तांतूय आमी लेख दिवंक आसा. खंय करशिल्ले, कितें करशिल्ले. वय बसार वेता आसतना 20 रुपया मात बसाक दिले जाल्यार, रिक्षा ड्रायव्हराक 40 दिले जाल्यार घरा येवन लेख दी. लेखनांतले पयशे आसूं नसो. तुजेर पयशे आहा, तुज्या बैलेक सांग, घोवाक सांग, सांगाता मेळोन घोवाचे बैलेचे भुरग्यांचे पयशे कुटुंबाच्या बऱ्या कोणा खातीर वापरा. अकावंटेबिलिटी. खंय गेलोय घरच्यांक सांग. कोणा लागीं उलयताय, कोणा लागीं इश्टाघात करताय, तरणाट्या प्रायर जर तर तूं अकावंटेबल नाय, तुजें लेखपाक दिनाय, कोणाय कडेन इश्टाघात करताय, आवयक बापायक भावांक भयणी सांगनाय, उपरांत सांपडान पडटाय आनी देवसाराच्या पासांत तूं सांबाळटाय. चवथें जावन आसा अवॉयड ट्रिगरींग म्हळ्यार खंय तुका पात करूंक कारण जर तर तुज्या इगर्जिवेच्या वाटेर थंयसर बियर बार आसा, सोऱ्याची आंगड आसा आनी तुका सोऱ्याची वडणी आसा, ती वाट सोड. 1 किलोमिटर चड चलाचें पडत तूं, पूण पातकातान तूं पयस येताय. ती एक इश्टाघात, ते एक चेडू, तो एक चेडो, ती एक काजारी स्त्री, तो एक काजारी दादलो, तुका पातका कारण जाता जाल्यार ती इश्टाघात म्हण उडय.
ते मोबायल तुका पातका कारण ताचो मोबायल बंद दवर. ते वेबसायट तुका जायना ह्या त्या वॉट्सॅपाचेर परतून परतून नाका जाल्ले मेसेज धाडटात ब्लॉक करून सोड ते नंबर. खंय पथकाची ते जर तर घरांत एकलोच रावताय पथका कारण त्याचा दार बंद करताय पथका कारण दार उक्तें दवर. घरचें सगळें तुका पळोवन तूं कितें करताय म्हणून लिपोवन कितें करूं वचनाका. 5 जावन आसा तुज्या जिवितांत बरीं कामां कर. म्हाका जायते जाणांक हांगासर आयिल्ल्यांक हांवें तांकां सांगचें घरा गेल्या उपरांत वय नवें शिकोवंक प्रयत्न कर. एक नवें बिझनेस कर आनी इल्लें नवें काम कर. कितें तरी काम करतेसर कांय काम जाल्यार आश्रमाक वचून थंयसर सेवा दी. आळसायेन न्हिदोन रावा नाका पांयार पांय घालून रावा नाका. वय आळशी मनशाचें मन देंवसराचें कार्यागार जाता. मगाच्यान एकल्याक केदाळे मतींत सोरपाची चिंतनां येवची आनी नाका जाल्ले वडणी येवची आपले त्या वायट करणी तो करतलो आनी पसडेन तो मोबायलाचेर पळयता आनी तो म्हणटा फादर हांवें कशें हाचेर जैत व्हरचें. आनी तो म्हणटा ताजी बायल ताका सोण गेली. बापूय सर मरण पावला न्ही बेजारायन आसा. भयण तो ताजी भयण ऑस्ट्रेलियान सेटल जालां गोवा सांगता भुरग्यांक सांगता आसा आनी आका वायटाची वडणी येता. हांवें ताका म्हळें तूं कितें शिकलाय म्हणाला तो मॅनेजमेंट केला केवळ बॅचलर डिग्री केल्या आनी ग्रॅज्युएशन. हांवें ताका म्हळें MBA कर. हप्त्याक एक कोणी शेनवारा खंय मागण्या वच 2-3 म्हयन्याक एपटी रेतेर कर. घरांत पळय तूं सकवास कले म्हणी काम कर कामाक वच. सगळो दीस कामार आसताय सांजे आयिल्लेंच दिंबेरपणां मागणें कर. आनी मम्मी आसा जाल्यार घरांत तुजें दार उक्तें दवर. मम्मी घरांत ती दार उक्तें दवर नासता तुवें दार उक्तें दवर. केदाळे मम्मीच्या रुमांत तूं वच मम्मी तुज्या रुमांत येवन दी सांगात म्हणून मागणें करा. पॉझिटिव्ह एक्टिविटीज इन युअर लायफ. एक्सरसायज करिल्लें वॉकिंग कर कितेंय खेळ तरणाट्या सांगता. आनी सवें जावन आसा मेडिटेशन आनी रिफ्लेक्शन ध्यान कर. सकाळीं उठतस इल्लें ध्यान करचें राती इल्लें ध्यान करचें मागणें म्हळ्यार सांगता वांजेल वाचचो तेस करचो आनी आमोरी करची मात न्ही दोळे जांपर नियाळ कर. खंय म्हज्या जिवितांत हांव आडवाटेन वेतां ध्यान कर. आनी अखरेचें जावन आसा तुज्या जिवितांत आविलाचें सांतेरेस आमकां म्हणटा सोम्या सांगता संपूर्ण तरान एक जा. ती एक अपुर्बेची एक वपार आमकां दिता. सोम्या सांगता काजर जा. सोमी तुजो पती आनी तूं तुजे पतीन म्हणल्यार बरी सोम्या थंय एक जा. सोम्या थंय तूं वय एक जाताय काजर जाताय लग्न जाताय. सोमींच तुका केदींच पातक करूंक सोडिना. आनी तेन्ना तुज्या जिवितांत जातले अडकळी सगळे तुटोन पडटले. कोरिंथकारां बरयलें 2 पत्र 10 वोड 2 Corinthians chapter 10:4 आमची झुजाची हातारां रक्त तामासाची न्ही बगार दैवीक सकत आसून कोटी वा बुरुजां नाश करूंक शकतात असली सगळीं वितर्कां नाश करून आमी उडयता. वय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी तुज्या जिवितांत कसलीच वय अडकळ आसा देवाचे आशिर्वाद जोडून आज ती सगळीं तुटोन पडोवन दी. सगळीं तुका जिवितांत असले आडांबे ते मोड देव घालता आनी तुज्या जिवितांत आज आशिर्वादां बेसावन दिता. देखून तूं देवाक उलो मार. कश्ट अनवरां तुजेर येतना रिश्ते संबंद तुका थडटना भिये नाका म्हज्या भांगारा रडा नाका तूं म्हज्या बाळा म्हण सोमींच तुका बुजयता. आज E60 पेज नंबर 143 आयक सोम्याची उतरां. सोमी तुज्या लागीं ह्या गिता द्वारे उलयता. E60 पेज नंबर 143. कष्ट अनवरां तुजेर येताना बेंबिरान तुका दोस्ताना भिये नाका तूं म्हज्या भांगारा रड नाका तूं म्हज्या बाळा भिये नाका तूं म्हज्या भांगारा रड नाका तूं म्हज्या बाळा. हांव तुजो देव तुका रसलोलो हांव तुजो मोग करता. हांव तुजो देव तुका रसलोलो हांव तुजो मोग करता. उज्यांत लासोनाय उदकाक बुडसोनाय हांव तुजे संगी आसा. उज्यांत लासोनाय उदकाक बुडसोनाय
हांव तुजे संगी आसा बिये नाका तूं म्हज्या भांगरा रडा नाका तूं म्हज्या बाळा बिये नाका तूं म्हज्या भांगरा रडा नाका तूं म्हज्या बाळा हांव तुजो देव तुका जाय दिवसो हांव तुज्या मुखल्यान चलता हांव तुजो देव तुका जाय दिवसो हांव तुज्या मुखल्यान चलता दाव्याक 1000 पडतीत उजव्याक 10,000 तरी की तुका कितें जावचें ना दाव्याक 1000 पडतीत उजव्याक 10,000 तरी की तुका कितें जावचें ना बिये नाका तूं म्हज्या भांगरा रडा नाका तूं म्हज्या बाळा बिये नाका तूं म्हज्या भांगरा रडा नाका तूं म्हज्या बाळा हांव तुजो देव तुजो पोसकोसो हांव तुका जिवीत दिता हांव तुजो देव तुजो पोसकोसो हांव तुका जिवीत दिता दुकाळ पडत तरी तुफान उठत तरी तुका कितें वायट उणें जावचें ना दुकाळ पडत तरी तुफान उठत तरी तुका कितें वायट उणें जावचें ना कश्ट अनवरां तुजेर येताना बेभिरान तुका दोस्ताना बिये नाका तूं म्हज्या भांगरा रडा नाका तूं म्हज्या बाळा बिये नाका तूं म्हज्या भांगरा रडा नाका तूं म्हज्या बाळा रडा नाका तूं म्हज्या बाळा आमी दिबी गेल्या आनी विविध गरजां बसत आमी मागया विशयी जावन आमी मागया आमच्या भारत देशाचो स्वतंत्रोत्सव परवां 15 तारखेर आसा आमच्या भारत देशान नीज स्वातंत्र्य सगळ्यांक आनी विशेश जावन दलितांक दणसल्ल्यांक अन्याय भोगतल्यांक दुर्बळ्यांक आदिवासींक अस्कत्यांक लाभोवन दी म्हण मागया आनी विशेश जावन आमकां क्रिस्तांव आमचो भावार्थ जियोंक आनी परगट करूंक अपुरबेचें वातावरण लाभच्या खातीर आमी मागया आमचो भारत देश विशेष प्रगतीच्या वाटेन वचून दी बऱ्यांतले बरे रस्ते आसून दी बऱ्यांतले बरे ट्रेन संपर्क आनी विमानाचे संपर्क आनी सर तरांची अभिवृद्धी सगळ्यांक काम मेळोवन दी म्हणून आमी मागया तरणाट्यांक शिकप जाल्ल्या प्रकार बऱ्यांतले बरें काम मेळोवन दी सगळे लोकांक घरां आसून दी अपुरबायेचे सवलती आसून दी माया मोग एकवट आसून दी आनी प्रायवंतांची बरी जतन जावन दी आनी कोणी पिडेंत आसात विविध तरांचे कश्ट अनुभव करून आसात तांकांय कुमोक सेवा मेळोवन दी म्हण मागया सालोरेसाचें फेस्त 10 तारखेर ऑगस्टाच्या दियोकानाच्या आमकां जायते पुण्य क्षेत्र आसा सालोरेसा द्वारे चड आनी चड भावार्थ जिवाळ जावच्या खातीर मागया आवरा वरवीं पावसा वरवीं थंयसर वायनाडान जायतो नश्ट जाला जायते लोक मेला तशेंच आमच्या मडिकेरीन हांगा शिराडी घाटीर आनी थंयसर शिरूर अंकोला म्हणल्या लागीं खंय सगळ्यान विशेश पावस येवन कश्ट जातात लोक तांचे खातीर आमी मागया सांगातच आमची भुरगीं नव्या विद्या संस्था प्रवेश जोडूंक आशेतात MBBS करूंक मॅनेजमेंट करूंक CA करूंक विविध तरांचें शिकप करूंक इंजिनियरींग करूंक आनी BSc नर्सींग करूंक तांकां
बऱ्यांतल्या बरी विद्यासंस्थान प्रवेश मेळच्या खातीर मागया, काम आशिल्ल्यांक काम मेळच्या खातीर मागया. विशेष पिडेन कश्ट जातात, मरणांतीक पिडेन, किडनी फेलियर जावन, हार्टाची पिडा, ब्रेनांत ट्युमर जावन, मानसीक पिडेन, फायब्रॉइड जावन, PCOD जावन, विविध तरांचे कश्ट आसात. आर्थरायटीस जावन, गांठी दूख, आर मारो न्हिदले लागीं आसा, डेंगी फिवर, टायफॉयड, मलेरिया, विविध पिडेन कश्ट जातात. एलर्जी जावन, कात विद्रूप जावन, विविध तरान कश्ट जातात. तांच्या धर पिडेस तांकां खातीर मागया. हर एकल्या खातीर भावार्थान विश्वासान भोपय सक्रमेंत जेजू लागीं आमी मागया. प्रार्थोया. ये देवा, या पवित्र सक्रमेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. ह्या साबताच्या दिसा तुझ्या पवित्र सक्रमेंताक आमी मान करता आसतना तुवें बसयलेले आमी जोडूंक आयचो दीस पवित्रपणी जिवन सदांच तुज्या हाजरपणान तुजी सर आशिर्वादां जोडूंक आमकां फावो कर. जो जियेता आनी रासवड चलयताय सासनाच्या सासना. तकली बागावन पपय सक्रमेंताचे आशिर्वाद जोडया. आनी जेजू म्हज्या लागीं तुज्या लागीं उलयता. कश्टान वरान तुजेर येतना, रिश्ते संबंद तुका सांगतना, भिये नाका तूं म्हज्या भांगरा, रडा नाका तूं म्हज्या बाळा. भिये नाका तूं म्हज्या भांगरा, रडा नाका तूं म्हज्या बाळा. भिये नाका तूं म्हज्या भांगरा, रडा नाका तूं म्हज्या बाळा. रडा नाका तूं म्हज्या बाळा. म्हजें नांव जॉन मेस्करेन आसा. हांव BJ फिरकेजी मँगलोरचो. आतां एक्चुअली हाच्या पयलीं हांव रेतिरेक आयिल्लो. त्या टायमार म्हज्या जिवांत हेपेटायटीस B ती इट इज व्हेरी किलिंग फीचर. ते तुज्या लिवराक मार करता. वय सो मेडिकली ताच्या उपरांत हांवें डॉक्टरा कडेन चॅक करतना KMCंत म्हजे रिपोर्ट नॉर्मल, आय मीन टू से नॉट डिटेक्टेड. ती पिडास ना म्हूण सांगून आयली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. वय ताच्या उपरांत परत्यान हांव पोरपोरत, आय मीन टू से 6th ह्या म्हयन्याच्या परत्यान चॅकअपाक गेलो. ती पिडा म्हज्या जिवांत आसा गी ना गी म्हूण सांगून परत्यान नॉट सीन, नॉट डिटेक्टेड. ते डिटेक्टेड इन द मंथ ऑफ लास्ट इयर ऑगस्ट. त्या टायमार हांगा रेतिरेक आयिल्लो. हांगा ताच्या उपरांत हांगा हांव डायरेक्ट मणिपाल KMC गेलो आनी थंय हांव ब्लड दिवन चॅकअप केलें. त्या वेळा म्हजे रिपोर्ट नॉर्मल येयले. आतां परत्यान आय मीन टू से 6th ह्याच म्हयन्याच्या जुलयाच्या 6th हांव गेलो. परत्यान अशें डॉक्टरा कडेन दुसरे पुरो म्हजे रिपोर्ट ब्लडाचे आनी पुरो कंप्लीट A to Z नॉर्मल आसात. ते कितें गे पूण सांगून देवाची एक विचित्र ह्या जाग्याची विचित्र महिमा म्हाका कळून येता. आनी देवा कडेन हांवें मागलें आनी ही म्हजी पिडा गूण जाली. त्या देखून हांव आभारी आनी म्हाका भारी संतोश जालो. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव विल्फ्रेड. हांव बळकुंजे तावन. म्हाका हांव डिग्रींत आसतना जायत्या पातकांक आनी वायट सवयांक बली जावन आसतना फादर विलियम रेबेलोचे रितीर मायन कुवेट आसली त्या वेळार ती केल्ली. आनी त्या वेळार मायन मागल्लें म्हज्या पुताक पाद्री जायनातल्यार एक लायक जावन तरी पाद्री जायना म्हूण ताका गोत्ताले म्हज्यो सवयो पळोवन. देखून पाद्री जायनातल्यार एक लायक जावन तरी ताका तुज्या मिसांवां कळशी सोम्या म्हूण मागणें आयकून देवान म्हाका पाद्राबान काले पुरे सांगिल्लें. तें पुरें जाल्लें. मायचें मागणें देवान आयकल्ल्या वरवीं देवा कारका दिया. तें हांव आज हांव एक सभेंत कातोलीक सभेंत फूल टायम इवांजलिस्ट गॉस्पल प्रिचर जावन हांव आसा. म्हज्या जिणेंत म्हाका आतां 47 वर्सां. ह्या 47 वर्सांत खाली हांवें 6 वर्सां मात्र काम केल्लें. हांव क्वॉलिफायड MA B.Ed टिचर. पूण सोम्याच्या सेवेंत हांवें म्हाका केल्लें आसतना खाली 6 वर्सां मात्र काम केल्लें. सगळ्यांनी म्हाका गुजी केल्ल्यो आसा, दुरसाल्ल्यो आसा. तूं तुजें पोट कशें भरताय, तुज्या बायले कशें सांबाळटाय, तुज्या भुरग्याक कशें सांबाळटाय म्हूण आनी पुराय. पूण इतल्या वर्सांनी एक दीस सोडिनासतना देव म्हाका निरंतरी मेळोवन आयला. निरंतरी म्हज्यो हर एक गरज्यो सुदारपून आयल्या. पोरी तरेक येतना जाल्यार म्हज्या भावाक आनी हांगा हाडूंक मोहन हाडलें.
जायत्यो अडकळी आयल्यो. निमाणे घडये मुसरी येता बॉम्बे येता, पुणे येता, गोवा येता, मैसूर येता म्हूण पुरे जालें. पूण देवान ताच्या विशेष काकुळटेन त्या सगळ्या कुटुंबाक, भावाक आनी ताच्या 4 भुरग्यांक आनी मांयक सगळ्यांक रेतीर एक देवान आपूण हाडलें.